Welcome back to Ingwa News. Students of Sanjay School are showcasing their creativity through a Ganpati idol making workshop, crafting eco-friendly idols with expert guidance. The initiative aims to build confidence, encourage independence, and promote a greener Ganesh Chaturthi celebration. आर्टिंग करपाचें आमी आनी कोण भुरगीं आसा तांकां पळय ट्रेन करपाचें 3 वर्सां ते शिकपाक बरें दिसता आनी मजा बी येता. आता तुम्ही हांगासर येवन पळोवपाचें की कयालांनी वचपाचें. म्हजें नांव हर्ष दर्शन नांदोरकर. ओके, हांव फ्रेशर स्कूल भुरगो, संजय स्कूल. हे हांव 2-3 वर्सां हे करता. शिकपाक मजा येता, बरें दिसता. आनी मूड हे आतां फर्स्ट आमी आतां स्टार्ट केला मूड. पयलीं आमी हातीन करली, हँडमेड करली. ओके, शिकपाक मजा येता, बरें दिसता. आनी हेजे फुडेंय वाडपाचें हांव म्हणटा. आतां आमी 15 जाले. म्हाका 60 जाले. 60 लोकांक कितें सांगूंक शकता? लोकांक तो एक हे म्हणटा हेच्या फुडें बी आर्टिंग करपाचें आमी आनी कोण भुरगीं आसा तांकां पळय ट्रेन करपाचें, हेच्या खातीर करपाचें आमी स्टार्ट. तेच्या फुडें बी तुका कशें दिसता? म्हाका जाय 3 वर्सां ते शिकपाक बरें दिसता. हे आनी मजा बी येता आनी हेच्या फुडें बी हांव करतलो. म्हजें नांव दत्तराज शेटफडकर, हांव शिकता संजय स्कुलान. हांगासर आतां गणपती करता आमी. पयलीं आमचे मोल्ड नासले. पयलीं सर येताले बालभवनाचे, आमकां शिकयताले की हें हातीन करप. आनी मागीर सरान शिकयलें आमकां. मागीर आतां हे 4थें वर्स दिसता की आतां टिचरीन मोल्ड हाडले. मोल्डान बरोवंक लागले आमी. पयलीं तरी हातीन करी, आतां मोल्ड हाडले. कालूच गेल्ले टिचर, मागीर तेणे हाडलो. आयज हे आतां ते घातला. आतां येयले बरे, भुरग्यांनी केले. आतां तुमी हांगासर येवन पळोवपाचें की कयालांनी व्हरपाचें. चवथ लागीं पावलेली आसा आनी आमचे संजय स्कूलाचे भुरगे 12 भुरगे आसा. ते 12 भुरगे ह्या वर्सा तेंच्यांनी गणपती करपाचें ठरयलां. आनी गणपती करता आसतना आमी तांकां लास्ट 3 वर्सां कंटिन्युअस ट्रेनींग दिली. गणपती कशें करप, मोल्डान कशें घालप, मोल्ड कशें काडप, फिनिशींग कशें करप, तांकां पेंटींग कशें करप, ही सगळी ट्रेनींग आमी तांकां लास्ट 3 इयर दिलेली. हें तें 4थें वर्स. आनी ह्या फावटी आमी अशें चिंतलां की इट वील बी मोर कमर्शियल, म्हटल्यार आमी ते पब्लिकांक विकपाचें अशें आमी ठरयलां. आनी ठरयलां म्हणटकूच आतां ताका मार्केट जाय. सो मार्केट जाल्ल्या कारणान आय वील रिक्वेस्ट दी जनरल पब्लीक की मुजरत तुमी येयात आमच्या स्कुलान, पळयात गणपती, तेजें फिनिशींग पळयात, क्रिएटीव पळयात, पेंटींग पळयात आनी गणपती बूक करात. बूक करून दवरात आनी चवथी दिसा आतां तुमी गणपती तुमच्या घरा व्हरात. तो पुजेक लायात, शोपीस म्हणून व्हरू नाकात. पुजेक लायात आनी जेन्ना तुमी गणपती व्हरतले, पुजेक लायता तेन्ना आमचें जें मिशन आसलें की आमच्या संजय स्कुलाचें आनी कलाकृती म्हापसा प्रेरणा मॅडम, म्हणजे की आमचें अशें आसलें की वील गो फॉर द स्कील डेवलपमेंटाचे अंडर आमी त्या भुरग्यांक ट्रेन करतले. आनी मागीर ताका तो भुरगो जो आसा पळय तो स्वता गणपती करतलो अशें आमचें आसा. म्हणजे तो एट ऑन पर्टिक्युलर डे त्या भुरग्यान स्वता गणपती करपाक जाय. आपल्या घरा कडेन माती हाडून, मोल्ड हाडून स्वता गणपती करपाक जाय आनी तो गणपती आनी लोकांक विकपाक जाय. अशें आमचें ध्येय आसा की गणपती आमच्या संजय स्कुलान आसतले की जर कोणाकूय जर गणपती परचेज करपाचे आसला जाल्यार म्हाजो नंबर आसा 9922294246. नंबर पर रिपीट करता 9922294246. ह्या नंबराचेर तुमी कॉल करूं शकता, येवं शकता स्कुलान, पळोवपाक शकतात आनी तुमी परचेज करूंक शकता. हो उपक्रम जो आसा पळय अगेन आय से इनिशिएटीव ऑफ म्हापसा कलाकृती प्रेरणा पावसकर मॅडम आनी संजय स्कूल. टोटल 12 भुरगे आसा. मिक्स भुरगे आसा. हे हियरिंग इम्पेर्ड भुरगे आसा, स्लो लर्नर भुरगे आसा, लर्निंग डिजेबल्ड भुरगे आसा,
इंटलेक्च्युअल डिसेबल्ड भुरगे आसा बरे भशेन गणपती करता आनी हे करता आसतना आमकां बालभवनाचो बी हातभार लागला कित्याक तांचो एक रिटायर्ड टिचर श्री प्रेमानंद कुंभार ते आमकां हेल्प करतात हे गणपती करपा खातीर आमच्यो आर्ट टिचरी आसा आतां जॉब मेळपाक व्हेरी डिफिकल्ट सो एक जर ह्या भुरग्यांक जर आमकां एक स्कील जर दिली न्हू सो दॅट वील मेक हीज लायफ ही कॅन अर्न हीज लायवलीहूड ही कॅन लूक आफ्टर हीज फॅमिलीचें बर्डन जावपा ना सो तसो एक उपक्रम आसा सो लेट्स सी आमी कितले पर्यंत प्रेरणा पावसकर कलाकीर्ती तर्फे आणि संजय स्कूल हांच्या संयुक्त हातून आमी गणपतीची पयलीं आमी कार्यशाळा घेतालीं आतां आमी गणपतीची शाळाच चालू आसा आनी गेलीं 4 वर्सां आमी संजय स्कुलाच्या भुरग्यां खातीर ही शाळा कार्यशाळा घेतिल्ली ताच्या पयलीं 8 वर्सां आमी 12 नॉर्मल स्कुलांनी म्हणजे बाकीच्या स्कुलांनी वचून 5 दिसांची आमची कार्यशाळा आसताली तातूंत आमी भुरग्यांक हातान गणपती करूंक शिकयतालीं सो ह्या भुरग्यांक सुद्दां पयलीं 2 वर्सां आमी हातान पूर्ण गणपती करपाक शिकयलें बालभवनाचे आमचे इन्स्ट्रक्टर फॅकल्टी मेंबर्स तांणी आमकां दिल्ले आनी सचिन मर्गे सुद्दां 1 वर्स आमकां सचिन मर्गे आमचे गोंयचे माननीचे शिल्पकार ते सुद्दां आमकां 1 वर्सा भुरग्यांक तांणी मार्गदर्शन केलां हातान गणपती करपाचें आनी आमी चिकट माती पासून आनी टोटली इको फ्रेंडली एनवायरमेंट फ्रेंडली आमी गणपतीच्यो मुर्त्यो करतात उद्देश असो आशिल्लो ह्या भुरग्यां खातीर करपाक की भुरगीं सिरियसली करतात काम जे करतात ते आनी तांकां इयराक तांकां वाव कमी आसता आनी अशा हातून तांचो फुडार घेतलो जाल्यार तांचे वेवस्थीत कितें तरी तांकां एक वोकेशन मेळटलें तांकां रोजगाराची संदी उत्पन्न जातली ह्या कारणान आमी गेलीं 4 वर्सां ह्या भुरग्यांचेर कामां करता आमगेर आतां म्हाका दिसता 5-6 भुरगीं आसा ती गेलीं 4 वर्सां शिकून आतां अंदू फूल गणपती ते करूंक शकता सो अंदू आमी 5 दिसांची शाळा घेतली आनी मागीर 15 दीस गॅप करून पेंटींग सुद्दां केलें आनी तें पेंटींग केलें 20 गणपती आमचे जाल्ले ते तातूंतले 10 गणपती आमी विकले आनी जे तातूंतले जे उत्पन्न आयिल्लें तें सगळें आमी भुरग्यांक करून दिल्लें अंदू आमचो तोच मानस आसा हाज्या खातीर आमकां अंदू आमी कॉम्प्रेसर हाडून प्रॉपर आमची कमर्शियल आमी आयडल्स करता जे मार्केटान तुमकां मेळटा तशेंच आमचे आयडल्स करपाचो मानस आसा आनी भुरगीं आमची वेवस्थीत काम करता आनी तुमकां सगळ्या पब्लिकांक आमकां एकूच रिक्वेस्ट आसा की ते ज्या काम करता ते हांगा येवन तुमी तांच्यो मुर्त्यो विकत घेवच्यो आनी पुजेक लावपाक जाय सो ती पुजेक जेन्ना तुमी मुर्ती लायता तेन्ना ताका कार्य तांचें सफल जातलें आनी आमच्या तर्फे आमी सगळो प्रयत्न केल्लो आसा पेंटींग सुद्दां आमी प्रोफेशनलीच करतले पूण आतां पब्लिकाचो फक्त आमकां हातभार हाका जाय आनी आमचें काम केलां ते फुडें व्हरपाक तांणी फुडें येवन तांच्यो आनी भुरग्यांनी केल्ल्यो मेहनतीन केल्ल्यो आनी इको फ्रेंडली टोटली गणपतीच्यो मुर्ती आमी केल्या आमची अर्द्या फुटा पासून 1.5 फुटा पर्यंत शास्त्रान बसता तश्यो मुर्ती आमी अंदू केल्या आनी वेगळ्यो वेगळ्यो तरेच्यो आसा सो तुमी हांगा येवन पळोवचें आनी संजय स्कुलान ते मागीर आमी थोड्या दिसांनी विकपाक दवरतलीं आनी ह्या वर्सा आमकां मराठी भवन हांचे गोंयमंतक मराठी अकादमीचे प्रदीप गाडी आमोणकर हांचे खूब सहकार्य लाभलें तांणी आमकां येदो व्हडलो जागो ह्या कामा खातीर दिलो तांचे आभार आसा बालभवनाचे आमचे आभार आसा आनी संजय स्कुलाचो फूल स्टाफ खूब सपोर्टीव आसा